पळयात हांगा 2 रोयणी आसा भितरल्यान सुद्धा येतात हांगा आणि हांगा सुद्धा पाय दितना डेंजर हे म्हाका कोण तरी एक बायल येता वयल्यान काजूतल्यान. हाय गायज, वेलकम बॅक टू माय यूट्यूब चॅनल. सांजची जाल्यांक 5 आणि आम्ही वयता त्या घरा कडेन. फर्स्ट टाइम 4 व्हीलर घेवन वयता. सो तुमकां दाखयता हांव आमच्या विलेजान वचपाक रस्तो आसा तो. आम्ही हांगा लायले आणि अशी वाट आसा कुळागरांतल्यान वचपाक. ही पळयात वाट उदकांतल्यान रेब्यांतल्यान कशी वयता आमी. आणि हो पळया आमचो कुळागरांतलो धबधबो वॉटरफॉल आणि आवाज पळयात कितलो येता तो. आयज खूब दिसांनी येयले हांव कुळागरांत. वाव, हांगा सगळे माती चिकचिक सगळे हे जालां पळय थंय चलो मेळना. हय, सो गायज खूब दिसांनी येयले हांव आयज अयांच्या घरा कडेन न्हिदला आनी आमी येयल्यांक बेश्टी पाचयेक. आनी तुमकां दाखयता हांव वॉटरफॉल खूब दिसांनी. व्हाळ दाखयता आमचो घरा कडलो. पळया गायज, उदक पळया कितले येयला ते व्हाळाक. हांगा पळया त्रिवेणी संगम जाला. उदक पळयाक वयल्यान येता ते मागीर थंय जॉयन जाता. आणि हे पळयात आमचे कुळागरांतले घर. 2 मिनटां पावली आमी आयज, फक्त 2 मिनटां. सो गायज, आमी हांगा कित्याक येयल्या खबर आसा तुमकां? आमी हांगा येयल्या अळमी येयल्या काय पळोवपाक. सकाळीं हांगसरली अळमी काडल्या खंय. हे आमचे घर आणि हांगा एक रोयण आसा. सो ते रोयणीक हांगा अळमी येता. आणि पळयात हांगा सकाळीं काडल्यार अळमी हांगसरली. नळे आनी कितें उस्तिता. पळयात एक बारीकशे येयला. 2 आसा आनी एक आसा. हे पळयात अळमी. हे आमच्या घराक तेकोनूच फाटल्यान ही रोयण आसा, सामकी तेकोन. आणि ते रोयणीकूच येता हांगा. चल घरान या. आमच्या घरा फाटल्यान किचन जे आसा, घरान फाटल्यान किचनान सुद्धा एक बारीकशी रोयण आसा. सो आमी आतां घरान वयता भितर पळोवपाक कितें आसा काय म्हणून. दार काडची पळय थंय टॉर्च घाल. लाईट ना गायज. ही पळयात हांगा 2 रोयणी आसा भितरल्यान सुद्धा येतात हांगा. आणि एक वर्स हांगा सुद्धा अळमी येल्ली आसा. आणि हे आमची हांगा चूल आसा ही फाटल्यान. पावली हांगा पळयात धोक्यांनी पावस आणि काळो केला सामको. आणि आवाज पळयात पत्र्यांचेर पावस पडटा आवाज येता. आणि व्हाळ सामको भरोन वता. हांगासरल्यान दिश्टी पडटा. तुमकां दाखयता हांव. वो पळयात व्हाळ. हो पळयात व्हाळ सकयल.
पळयात गायज आमच्या घरा कडल्यान व्हाळ दिसता हांगा सकयल आणि उदक पळयात कितले येयला ते. आता हांगा पावस पडून गेला पूण आमकां आतां छत्री जायच पडटली कित्याक माडयाचें उदक पडोनूच फेम्यान आमी भिजतली. सो आनी छत्री एक घेवन येयली आनी एक छत्री उरली गाडयेन. सो पळोवया पावस कमी जाता काय पळयता आमी वचपाक. आनी थोड्या दिसांनी येतली आमी हांगा चवथी कडेन जालो आनी एक म्हयनो. चवथी कडेन आमी चवथ गणपती आमचो हांगा सेलिब्रेट करतात गणेश चतुर्थी. सो तेन्ना आमी येतली रावपाक हांगा. सो तेन्ना मजा येतली ब्लॉग पळोवपाक. सो सबस्क्रायब करा चॅनल म्हाजें. व्हिडिओ पळयतले जाल्यार हांगसरले तुमकां व्हाळ दाखयता. आमचो उदकाची पातळी वाडत आसा इल्ली इल्ली. मे बी पावस पडटा आसतलो वयर दोंगरा वयलें उदक येता हांगा. आनी हे पळय आमची खोप हिची पयले आसतली तुमी बांदलेली तेन्ना. हो पळयात व्हाळ गायज. आनी हांगा सुद्दां पांय दितना डेंजर. हें म्हाका भंय दिसता चलपाक आतां दिवाणी आसल्यार. पळयात गायज उदक कितलें वाडलां तें. इल्ली वाडत आसा. आनी ही पळयात आमची खोप. हांगा आमी उजो घालतात न्हावपाक. त्या दिसांनी आमी फूल सोडो पळोवली अळम्याक लागून आनी मेळपाची खंय आमकां फायनली धरान अळमी ती बीन चड मेळना. थोडीशी मेळ्ळ्या सकाळीं एक 10-15 कळे आसतले चड ना. सो तितलीच पुरो आमकां टेस्ट करपाक ह्या वर्सा. आनी आयज सकाळीं त्या मार्केटान गेल्लें आनी एक ती बायल घेवन बसलेली. हांवेनूच जालें तेका कितले काय म्हटल्या ती एक 20 कळे आसतले बारीक मोठे अशे चड मोठे नाशिल्ले. 500 रुपया वांटो आशिल्लो. सो पळयात कुळागरान कशें थंड वातावरण पावसा दिसांनी. आनी थंडेच्या दिसांनी सुद्दां थंड आसता हांगा. पूण पावसा दिसांनी सामकें चड मातशें चिकचीक आसता. चलपाक मातशें त्रास जाता. आयज आमी वयता गाडये कडेन. आतां परत आमी पळोवपाक गेल्ली अळमीच पळोवपाक गेल्ली आमी. आनी परत येयल्या काय म्हणून 2 आसा बारीकशी ती आनी कितें काडटली ती आमी सांडली तशीच. हो पळयात व्हाळाच्या सायडीच्यान चलता आमी वाट. आनी तुमकां आतां वॉटरफॉल दाखयता. वॉटरफॉलारूय उदक येयलां आसतलें भरपूर. वॉटरफॉला वयलेंच उदक हें व्हांवून अशें येता. सो वॉटरफॉलाकूय उदक भरपूर येयलां आसतलें. चला तर या आतां वॉटरफॉलार. हेका मातसो भिजोया. छत्री विसरोन कित्याक येयला. पळया गायज अयेंशें हांव दोगांय आमी मे म्हयन्यान येतालीं हांगा आंब्याक गोठो पुंजोवपाक सद्दां सकाळची सांजची. आनी मागीर आमचो पत्तोच ना. येवपा जाय म्हाका अयेंच्या घेवन देवळा कडेन वचपाक. सॅटर्डे पळोवया. आयज पावस सकाळ दनपारच्यान चालू जाला उदक 4 सुमार. आनी अयेंच्या कांय न्हाणयलो आनी न्हिदेयलो मातसो. बरें जालें हाडून तें हांगा सगळें चिकचीक जालां हांगा. यात गायज हांगा एक देवाचें झाड आसा सॅक्रीड प्लेस. आनी येतेंय बीन हेतूय आसा तेंवूय बीन देवाचेंच झाड. आनी ही वाट आतां अशी जाल्या रस्त्याक लागून आमी पयलीं अतशी वयतालीं. आतां अशी वाट जाल्या आनी ही पळयात गाडी. पळयात हांगा जागोच ना गाडी जर हें करता जाल्यार. आनी हो रस्तो जाला आतां मे म्हयन्या कडेन. नाजाल्यार आमकां तितले गाडी आमी जी भितर घेतल्या थंयच्यान आमकां चलत येवचें पडटालें. आतां मातशें बरें पडलां रस्तो केल्ल्याक. हें पळयात गायज माडयो सगळ्यो हांगा. गणपती विसर्जन जाता व्हाळांत. हो जो व्हाळ आमचो व्हांवून येता थंयच्यान अर्द्या कितें फुडें मातशें. ही वाट पयली आसतली तुमी. आमी खूब फावटी ही वाटाक येयल्या पयलीं ब्लॉगान. जेन्ना अयेंशाक सुटी आशिल्ली तेन्ना आमी सद्दां येतालीं. आतां स्कूल स्टार्ट जाल्याक मात ना. ही पळयात हेवटेन वाट आसा अशी मदल्यान वचपाक रस्त्यार. आतां या आमी वॉटरफॉलार. ही पळयात नो एंट्री हांगा. नो एंट्री ऑन द वॉटरफॉल.
पहिलीच नोटीस दाखयता तुमकां. आता डायरेक्ट या वॉटरफॉलार. सो गायज तो गेला पळोवपाक मी. इथे एक रोहीण आसा दिसता आमच्याच कुळागराना, दुसऱ्यांच्या न्हू. हांव बसला गाडयेन. पावस सामको भोग्यांनी पावस आनी भायर सरतलो. पूण म्हाका पावस म्हणल्यार म्हाका वीट येता सामकी. पूण न्हांवपाक बीन आवडटा वॉटरफॉलार. पूण आतां म्हाजो मूड ना असो. रेनकोटूय हाडलो. रेनकोट बीन हाडले जाल्यार मातशें भायर सरून वतालें. आनी गाडयेन बीन बसपा म्हटल्यार मागीर म्हाका हें जाता. सो हांव गाडयेन बसून रावलां. पळोवया तुका वॉटरफॉल दाखयता आतां. आनी अर्द्याक म्हटल्यार गाडी स्टॉप करून तेणें तेल तो पयलीं हांगा पळोवया म्हणपा लागलो. सो वयतना दाखयता मागीर वॉटरफॉल. भरला सामको व्हांवता. असोच घोग्यांनी पावस पडटा पळय त्या टायमार येवं जाय. त्या टायमार मातशें पैन दिसता वॉटरफॉलाक. आनी आसा 2-3 जाण कोण तरी आत्तां थंय मेळयली आमकां वाटेर. कोण तरी येयल्या वॉटरफॉल पळोवपाक. काय म्हाजें देंवपाचें मनान नाशिल्लें. सगळें डरपोक एक नंबर. वांगडाक सगळ्या वांगडा व्हरता म्हाका शेपडी कशी. आतां वयर या थंय खंयची माती मेळटली आमी आमकां. पळयात थंय गेला रोहीण पळोवपाक. एक नंबर डरपोक. तुमी ब्लॉग पयला आसतो न्हू, कोल्याचो आवाज येतालो तो. सामको घाम फुटलेलो तेका. सामको घाम फुटलेलो. आनी त्या दिसाच्यान आमी दुसरे दिसा गेल्ली दिसता. मागीर आमी नात वचत ना वॉकिंगेक. खूब दीस जाले वॉकिंगेक गेल्यार येता काय मेळना. वॉटरफॉलाचो आवाज येता हांगा. दाखयता तुमकां वयतना हांव शुअर दाखयतलें वॉटरफॉल. व्हिडिओ एंड तक देखो. कोण तरी एक बायल येता वयल्यान काजूंतल्यान. ही पळयात कोण तरी ती येता. रावोंकूच जाय न्हू तो माकड आसा. दिश्टी पडत जाल्यार खातले. एकदां पळय सोडीन ते मागीर. हे जाणा तेच कुत्रो भोगतालो आमकां. आशिल्लो कुत्रो. कुत्रो जायत तो एक ना माकड खातले. हे तू पोरू येते सकल घातले तो आतां घालीन तू. पावली आमी आनी आमच्या वाड्या वयली एक ती जाणटेली बायल मेळयली. सो ती गेल्ली मळ्यान तेंच्या वयर सामको दोंगरार सड्यार मळो घातलो दिसता कोणी तरी. तिणी थंय 4 बियो रोयल्या हांगा कसल्यो. सो चला आतां या वॉटरफॉलार. पावली आमी वॉटरफॉला कडेन. आमच्या घरा कडल्यान फक्त 1 मिनटाची वाट. सो आवाज पळयात वॉटरफॉलाचो. वयतना भरपूर मोठो पडटालो मरे तो. सो गायज पळयात वॉटरफॉल. दिश्टी पडटा न्हू तुमकां. चल या आमकां मातशें काम आसा वयता आमी. पळयलो न्हू वॉटरफॉल तुमी. गाडयेंतल्यान आनी देंवना हांव. गाडयेंतल्यान बसोनूच दिश्टी पडटा. सो कोणे पळयला लायक करून सांगात म्हाका व्हिडिओ. जर तुम्ही पळयला जाल्यार कमेंट करून सांगात. लायक करू नाकात व्हिडिओ. आनी चॅनल सबस्क्रायब करात गायज. गरमी जाली. एक वाटी गरमी जाता आनी एक वाटी थंडी खाता. कोण येवन गेला हांगा. सामको असो रोड सायड आसा हो वॉटरफॉल आमचो. फक्त पावसानूच पळोवपाचो नाजाल्यार मातसो पावस पडोन गेलो न्हू उदक रोखडे कमी जाता. मागीर म्हणटले हें कितें नळाचें उदक सोडलं काय म्हणटले तुमी. सो
ब्लॉग आवडलो जाल्यार लायक करात आणि चॅनल सबस्क्राईब करपाक विसरू नाकात। हांव तुमकां सद्दां सांगता चॅनल माझे सबस्क्राईब करात आणि बाय बाय, टेक केअर।